ಪರ ಸೃಷ್ಟಿಸಿ ಕಾಪಾಡುವ ದೇವಾದಿ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಅನುದಿನ ಪೋಷಿಸಿ ರಕ್ಷಿಸುವ ರಾಜಾದಿ ರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ಆರಾಧನೆ. ಮನುಕುಲ ರಕ್ಷಗೆ ಮನುಜರಾದ ದಿವ್ಯ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಶಿಲುಬೆಯ ಮರಣದಿ ಪ್ರೀತಿಸಿದ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ಆರಾಧನೆ. ಭಕ್ತರ ಹೃದಯದಿ ವಾಸಿಸುವ ಪಾವನ ಆತ್ಮನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಕೈ ಹಿಡಿದು ಮುನ್ನಡೆಸುವ ವರದಾತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ಆರಾಧನೆ. या पवित्र उंड्या रुपार सरसच्या आमच्या मोगाळ जिसू खालत्या काळजान आनी दिनवशी मोनान आमी तुका वंदन करता. आमचें आराधन तुका भेटयता. तूं जावन आसाय आमचो सोमी, आमचो धनी, आमचो गवळी. आम हर एकल्यांक मोगाळा जिसू तुवें खुरपे जिवेत लाभयलाय. आमच्या हर एकल्यांची आत्म्याची ताण तुवें बागयलाय जिसू. तुज्या दैवीक उतरान आम हर एकल्यांक प्रेरण लाभला. तुज्यास मासा रक्तान आम हर एकल्यांक तुवें पोसलाय जिसू. प्रत्येक जावन ह्या पास्कां काळार तुज्या पुनर्जन्मपणाचो प्रभाव आमच्या जिवितांत कितें म्हूण तुवें दाखयलां जेजू. आमच्या उणेपणाक आमच्या पातकान सांपडच्या आमकां
तुझ्या मरणाने जिवंतपणा मुखांतर नवें जिवीत तुवें लाभयलां जेसू. मोगाळा जेसू, तुका आमी अर्घां वाटयता, स्तुती आमी करता, आराधन तुजें आमी करता. हालेलुया गायता जेसू. आज प्रत्येक सावन हो थोडो वेळ तुजे मुखार करसूंक तुवें आम्हा हर एकल्यांक आपयलाय. ह्या वक्ता मोगाळा जेसू, आमी तुजो उपकार बावडता, तुका अर्घां वाटयता, तुजो अपरिमीत मोगणी हाडटा. मोगाळा जेसू, सांत तोमासा बरी तुजेर दिश्ट लावन आमी उद्गारता, म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा. आनी प्रत्येक सावन आमी तुका स्तुती गायता. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, सांत तोमास जेजूक पळयनासतना तो दुबावलो जाल्यार जेजूची गाय पळयल्या उपरांत ताचो दुबाव पयस जालो. आमच्या जिवितांत ह्या वक्ता उणेपण कश्ट आसात. मरेकार पिडेन सगळ्या संवसारार दावली मारल्या. आज त्या जिवान जेजू थंय आमी तोमासा बरी आमची दिश्ट कंसोवया. त्या जेजू थंय आसले ते गाय आमी आपडुया आनी त्या जेजूकूच दिश्ट लावन म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा म्हणून स्तुती करण गीत गावया. तुझो मोग करता सोमिया, तुका अर्घां दिता दनिया. तुझो मोग करता सोमिया, तुका अर्घां दिता दनिया. तुझो मोग करता, तुका अर्घां दिता, मोजो सोमी म्हूण मानून घेता. तुझो मोग करता, तुका अर्घां दिता, मोजो सोमी म्हूण मानून घेता. म्हज्या सोमिया, म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया, म्हज्या देवा. म्हज्या सोमिया, म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया, म्हज्या देवा. Alleluia, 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 Alleluia. आराधन हांव करता सोमिया, सर पडून वंदिता दनिया. आराधन हांव करता सोमिया, सर पडून वंदिता दनिया. आराधन हांव करता, सर पडून वंदिता, मोजो सोमी म्हूण मानून घेता. आराधन हांव करता, सर पडून वंदिता, मोजो सोमी म्हूण मानून घेता. म्हज्या सोमिया, म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया, म्हज्या देवा. म्हज्या सोमिया, म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया, म्हज्या देवा. Alleluia,
Alleluia, Alleluia, Alleluia, Alleluia, Alleluia, Alleluia, Alleluia. तुझी स्तुती गाता सोमिया, तुका महिमा दिता धनिया. तुझी स्तुती गाता सोमिया, तुका महिमा दिता धनिया. तुझी स्तुती गाता, तुका महिमा दिता, मुझो सोमी म्हूण मानून घेता. तुझी स्तुती गाता, तुका महिमा दिता, मुझो सोमी म्हूण मानून घेता. मुझ्या सोमिया, मुझ्या देवा, मुझ्या सोमिया, मुझ्या देवा, मुझ्या सोमिया, मुझ्या देवा, मुझ्या सोमिया, मुझ्या देवा. Alleluia, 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 Alleluia. भावांनो आणि बहिणीनो, आमी पास्का काळार आसाव. पास्कांचो काळ संतोशाचो काळ, संभ्रमाचो काळ, भरवशाचो काळ जावन आसा. आनी ह्या संतोशान भरले आमी सर्व ते जिवन जाल्ल्या जेजूक पळोवन alleluia गायता. महिमा देवाक म्हणून त्रिएका देवाक आमी हरसिता. पूण हो पास्कांचो काळ जावन आसा, बरवसाचो काळ. जिवन जाल्लो जेजू आम्हा हर एकल्यांक बरवसो दिता. बरवसो जावन आसा मरणांतावन जिविताक. बरवसो जावन आसा पातकांच्या काळोखांतावन नव्या जिविताक. बरवसो जावन आसा सौवनितावन जैताक. भावांनो आनी भयणीनो, जेजूचें जिवनपण आम्हा हर एकल्यांक सांगता. मरणाच्या की जिवीत बळवंत, वायटाच्या की बरेंपण बळादीक, आनी पातकांच्या की कुरपेचें जिवीत फळादीक म्हणून. तर त्या जेजूच्या जिवनपणांत आमी बरवशा. आज हे जेजूचें जिवनपण आम्हा हर एकल्यांक नवो संदेश दिता देखून आमचो बरवसो जावन आसा जेजू थंय. प्रत्येक जावन मरणांतावन जिवीत हाडलेल्या जेजू थंय आमी बरवसो दवरया. हो जेजू खंडीत जावन आमी दवरल्या बरवशाक फावो तो फळ आमकां दिता. आमच्या बरवशांत तो निराश आमकां करिना. बगार आमच्या बरवशांत आनीक सक्तेवंत करता. मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, हो वेळ जेजून आमकां दिल्लो मावन आमी रावया. आमच्या जिवितांत देवच्या हर एका कश्टांचो जेजूचो बरवसो म्हणल्यार आमी लखया. कश्ट आमच्या जिवितांत आयल्यार, आकांत आमच्या जिवितांत आसल्यार, साबार दिसांनी साबार कामां करणी, ह्या वक्ता म्हणजे ह्या कोरोना व्हायरसा वेळार साबार दिसां आमी ह्या घरांत बंद जावन आमी रावल्यार जेजूचेर बरवसो आमी सांडचो नाका.
जेजूस जावन आसा आमचो बरवसो. तसो जावन आसा आम्हा हर एकल्यांक आमच्या कश्टांत, आमच्या पिडे शिडेंत, आमच्या निरासपणांत धैर्य दिवचो तो आसरो. त्या जेजूचेर आमचो अखंड बरवसो दवरया. तो जल्मलो आमचे खातीर, ह्या संवसारांत आनी खंय सोंसले आमचे खातीर, तो मोरान पावलोय आमचे खातीर, आनी आज पुनर्जीवन जालाय तो आमचे खातीर, आमकां मनशापण दाखोवचे खातीर, आमच्या जिवितांत बरवसो वृद्धी करचे खातीर. तर भावान आनी भयणीनो, ह्या जेजूचेर आमची दिश्ट कसोवया. आमचो सर्वस्व जावन आसल्या जेजूचेर आमच्या काळजांत अखंड बरवसो प्रगट करया. जेजूक पळोवनूच आमच्या जिवितांत तुमचो सोम्या आमचो बरवसो म्हणलें तें गीत गावया. निराश आमी जावचे नाका. आमकां हर एक कश्टांत हांव जेजून राखलां. कृपेची बेसांव आमच्या जिवितांत ह्या जेजून वतल्यांत. तर ह्या जेजूकूच आमी दिश्ट कसोवया. तुमचो सोम्या आमचो बरवसो म्हणलें गीत सुमधुर ताळ्यान आमी गावन जेजू ते आसलो अखंड बरवसो आमी प्रगट करया. Somia berwoso, tun somia berdrasro, rakshak tu derdiuso, chin Yesusan zediuso, bena कसलेच अंकार रात जाल्यारी, वारे वादळ भोवती उठल्यारी, फांकय मुसवाड दायीन मुझे सुजो, तुझे सोम्या बरवसो, तू सोम्या बरवसो, तू सोम्या बद्रसो, रक्षक तू धैर्य दिवचो, चिन येसूसान जय दिवचो. जो कोण जेजूच्या पुनर्जन्मपणांत बरवसो दवरता ताका आपल्या जिवितांत सलवणी म्हणलीच ना. जेजूचे पुनर्जन्मपण आम्हा हर एकल्यांक आमच्या मरणा उपरांत अनेक जिवीत आमकां आसा म्हणलो तो बरवसो आमकां आन येता. खंडिसावणी जेजूच्या जिवितांत साबार जणांनी जावं कोटकारांनी जावं पिडेस्तांनी जेजूचेर बरवसो दवरलो. ह्या बरवशान अखंड प्रतिफळ त्या कोटकारांक, त्या पिडेस्तांक जेजूतान लाभला जावन आसा. भावान आनी भयणीनो, ह्या संवसारार आमी हर एकली कुटुंबांत जियेल्यार साबारपणी आमच्या कश्टा वरवीं, आमच्या उणेपणा वरवीं आमी एक सुरेन जावन पैन करता. आमच्या पैनांत साबार कश्ट आकांत आसात. आमच्या पैनांत साबार बरीं गणितां घडटात, साबार कठीण गणितां घडटात. बरें आमच्या बरेपणाक स्विकार केल्यार खोटें प्रत्येक जावन आमी आनीक बरें जावनच्या रितीन आमच्या जिवितांत तें स्विकार केल्यार खंडिसावणी जेजूच्या पुनर्जन्माचो प्रतिफळ त्या मापान आम्हा हर एकल्यांक लाभता. तर मोगाच्यानो जिवान आमचें पैन जावन आसतना त्या पैनांत आमी एक सुरे चलतना खंडिसावणी ह्या जेजूचेर आमची दिश्ट कसोवया. ताचेर खंयचयली दिश्ट आमी फाटीं काडची नाका. कित्याक जिवन जालो जेजू आम्हा हर एकल्यांक
दाखयता वाट बापा लागीं वचोंक, दाखयता तो वाट सर्गाक वचोंक, दाखयता तो वाट आमकां मरणा उपरांत आनंदाचे संतोषाचें जिवीत जियोंक. तर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, त्या अखंड सुते आमी बरोबसो दवरया. वारें वादळ आमच्या जिवितांत उडटना खंडीत जावनी आमी भियोवचे न्ही. जेजूच्या बरवशाचेर आमचो अखंड फातयेनी आमी दाखोवया. आज जेजू आम्हा हर एकल्यांक बरवशान रावंक आमकां आपोवणें दिता. सगळो पवित्र पुस्तक आमी पळयलो तर मनशाक देवान दिवचे बाच्या विशीं उलयता. दाखलें दिवचें तर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, अब्राहमाक बरवसो दिवन देव म्हणटा, हांव तुजे तावन व्हड एक परसा उपसयतलो, तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्तें करतलो. हें उत्पत्ती पुस्तकान आमकां वाचूंक मेळटा. उपरांत देव ताका म्हणटा, तुका आनी तुजे उपरांत तुज्या वंशाच्यांक तूं आतां वस्ती करून आसाय तो देश हांव दितलो. इस्रायल लोकान इजिप्ताचे बंदडींत सुटका मेळटस दुदान आनी मोवान वाळसो गांव लाभता म्हणल्यार बरवशान 40 वर्सां पयलीं केलें. बाबिलोनाच्या बंदडींत कोस्टोंच्या परजेक प्रवाद्या मोरेपात देवान बरवसो दिलो. साबार दाखले आमकां वाचूंक मेळटात. तातूंत प्रत्येक सावन एजेकियल प्रवाद्या मोरेपात तो म्हणालो, हांवूच म्हज्या बकऱ्यांक सरयतलो आनी हांवूच तांकां विशेव दितलो. भावन आनी भयणीनो, देवान दिल्लो बरवसो निर्पळ जावंक ना. अब्राहमाक बसयलो गांव मेळ्ळो आनी तो बावार्थाचो बापूय जालो. इस्रायल परसा दुदान आनी मोवान वळच्या गांवाक पावली. निमाणें तिका बाबिलोनांतली सुटका लाभली आनी सायरस राय तांचो राजकी वंदर जालो. आजुनी देवाचीं कृत्यां ताचें उतार जावन आम्हा हर एकल्यांक बरवसो दितात. त्याच खातीर किर्तनकार अशें म्हणटा, सर्वेस्परांत हांव येता म्हजो आदार, कित्याक ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, नव्या सोल्ल्यांत आमी पळयलें तर जेजूच्या जिवितांत आमी पळयलें तर जेजूनी आम्हा हर एकल्यांक बरवसो दिल्लो. जेजूनी आमकां हर एकल्यांक मागणें करूंक शिकयलें आनी मागले वरवीं देव आमकां दितलो म्हणलो बरवसो दिलो. जेजूस म्हणालो, लुकाच्या वांजेलांत आमकां आयकोंक मेळटा, मागा तुमी घेतल्यात, बडया तुमकां उक्तें जातलें. पाताक रडल्यार सर्गीन चड संतोश जातलो म्हणून जेजून बरवसो दिवन म्हळें. पाश्चाताप बघून जिणी बदलतल्या एक पातक्याचेर सर्गीन चड संतोश जातलो. जेजून पवित्र आत्म्याक बासोन म्हळें, बापा तावन भायर सरता त्या सात्वीक आत्म्याक तुमचो माजतदार कसो हांव धाडटलो. तो तुमकां संपूर्ण स्वताक व्हरून पायतलो. आमच्या वांजेलांत आमकां तें आयकोंक मेळटा. तशेंच जेजू आपल्या जिवितांत बरवसो दवरून तो म्हणटा, आपल्या कुडी रक्ता विशीं ताणें म्हणटा, जो कोण वोवूंडो खाता तो ससनाक जियेतलो. तर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, वर्त बरवसो दिवचें ससनाचें जिवीत बासावन जेजू म्हणालो, हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करता. हांव आसतलो थंय तुमी आसच्याक हांव फाटीं येवन तुमकां म्हजे सवें आपोवन व्हरतलो. सुवांचो आंजेल अध्याय 14 वाक्य 2 आनी वय मोगाचें न्हू.
जेजून दिल्लो हो बरवसो ताच्या जीवनपणाच्या गडितांत नीस जालो. घुसमटले धर्मूत नव्या जिवितांत ते भरले, नव्या बरवशान ते भरले आनी जेजू विशांत साक्ष दिवंक ते लागले. भावन आनी भयणीनो, ह्या संवसारांत आमी जियेतना आमच्या मरणा मुखांतर आमचें जिवीत आखेर जायना. सर्ग जावन आसा सगळो आमचो शाश्वीत जागो आनी देवसो जावन आसा हर एकल्यांचो बरवसो. सासनीक जिवीत एकच आमकां आमच्या जिवितांत वाट म्हणले आमी बरवसो धरून सांगूंक आसा. जर आमी ह्या जिवितांत ह्या संवसारांत आमी जियेता तर, ह्या संवसारांत आमी बरें करूंक आशेता तर केवल आमकां सस्नीक जिवीत मेळचे खातीर म्हणलें आमी पातयेवंक आसा. धर्मकाळ भावन आनी भयणीनो, भागी बरवसो जेजूतोन आमकां लाभचो. ताच्या मरणांत आनी जिवनपणांत तो थीर जाल्लो. त्या भागी बरवशांत आमचे ताळे मेळोवया. प्रत्येक जावन जेजू स्तुती करणे गीत गाता आसतना भागी बरवसो जेजू म्हजो खंडीत जावन त्या जेजूतावन सर्व बरेंपण आमी आपणावया. ह्या वेळा प्रत्येक जावन आमच्या समाजान त्या संवसारार साबारांत बरवसो उणो जाला. नाना पिडे धर्मान, नाना कश्टा धर्मान साबार जण आपणाक पोसुल्ल्या, आपणाक सोडवून दिल्या देवा ते बरवसो सांडून आसात. आनी साबार जण त्याच देवा ते बरवसो वृद्धी करन आसात. आज आमी हर एक क्रिस्तांवां प्रत्येक जावन आमकां मरणा उपरांत जिवीत आसा म्हूण दाखोवन दिल्ल्या पुनर्जन्म जाल्यार जेजू ते आमचो बरवसो परगट करया. हें गीत माऊनपणी आमी गाता आसतना त्या गितांत आसली हर एका उतरांचो अर्थ आमी समजून घेवया. जेजूचो बरवसो आमकां केवळ संतोशांत न्ही, आमच्या कश्टांत न्ही, आमच्या मरणांत न्ही, बगार मरणा उपरांत त्या ससनाच्या जिवितांत आमकां सदांच मेळाचें म्हणलें आमी पातयेवया. भागी बरवसो जेजू म्हजो आमच्या जल्मांतान मरता आनी मरणा उपरांत तो बरवसो आमच्या जिवितांत जेजू वयर दवरलें गीत आमी गावया. भागी बरवसो जेजू म्हजो रूपकार येवखासच्या आनंदासो सर्गादायची हांव बाळ देवासो ताच्याच रक्तान तो नितळ केल्लो. हे मुझे काया मुजी आशा वर्णूंक तारका हर एक दिसा. हे मुझे काया मुजी आशा वर्णूंक तारका हर एक दिसा. संपूर्ण विधेयपण आनंदिता सर्गादृश्यां हांव देखता सदा. अंशपूर्ण वयता आनी येतले काकुळती कुर्बा गुटगाचे. हे मुझे काया मुजी आशा वर्णूंक तारका
हर एक दिसा हे मुझे गायन मुझी आशा वर्णून तारो का हर एक दिसा हे मुझे गायन मुझी आशा वर्णून तारो का हर एक दिसा हे मुझे गायन मुझी आशा वर्णून तारका हर एक दिसा आमच्या जिविताच्या निरंतर गणितांनी बरोवस दिसता जेजू ते संपूर्ण विधेयपण आमी दवरलें तर खंडीत जावन आमच्या जिविताचो हुस्को आमी करचें म्हणना. कित्याक जेजू आमच्या संतोशांत एक तारक जावन आमकां येता. सदांच आमच्या कश्टांत आमच्या फोडण्यांत आमी सर्गाक आमची दिश्ट कसयल्यार खंडीत जावनी आमकां तो जेजू सर्गा सोडून गेल्लो जेजू उठोवंक आमकां तो घटाय दिता, बळ दिता. भावन आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत दिसपट्ट्या जिवितांत बरोवसो जेजू तोंड मेळ्ळी साबार कडिता आमकां आयकूंक मेळटात. जिणेंत सल्लोनी आकांत येताना निराशे जायना जो म्हूण जेजू आमकां आपोवणें दिता. जो कोणा थंय बरोवसो आसा तो मनीस काळोखांत उसवाड देखूंक शकतलो. जो कोणा थंय बरोवसो आसा त्या मनशाक आपल्या कश्टांत संतोश अणभव करूंक साध्य जातलें. जो कोणा थंय बरोवसो आसा त्या व्यक्तीक आपल्या दुखां देंवोवच्या त्या तोंडारी हांसो दिवंक तो शकतलो म्हणलें जेजू आमकां कळीत करता. भावन आनी भयणीनो, एम्मावसाच्या वाटेर आयकल्ले बरी दोग शीस आपणा थंय आनी तशेंच आपणाचो मेस्त्री जाल्यार जेजू थंय बरोवसो सांडून ते येताले. आपल्या पयणांत आपूण एक सूर म्हूण ते बगून आसले जाल्यार एक जिवान जाल्लो जेजू क्रिस्त तांच्या जिवितांत नवो बरोवसो तांकां दिता. तुमी एक सुरणे बघा हांव तुमचे सांगात आसा म्हणलें जेजू आपल्या उतरां मुखांत मात न्ही आपली सुकूड तांकां मोडून ताच्या मुखांत तो सांगता. भावन आनी भयणीनो, इलेक्ट्रीक बल्ब सोदून काडिल्लो थॉमस आल्वा एडिसन ताचें सगळें संशोधन उज्याक बाली जाताना साबार वर्सांचो वावर निर्पळ जाताना तो म्हणालो, व्हडना आमी नव्यान आरंभ करया. ताणें बरोवशान केल्ल्या त्या वावरा वरवीं आज इलेक्ट्रीक बल्ब आमकां लाभला. ह्या संवसारार साबार फावटी आमी थॉमस आल्वा एडिसना बरी जायचे. जर आमी आमच्या जिवितांत पडटा तर त्या सुपातकांत आमी लोळटा तर जेजूचेर अखंड भरवसो आमी दवरूंक विसरता तर तातूंत आमी लोळचे न्ही. आमच्या जिवितांत हर एक घडीतां आसात, हर एक घडयो आसात. हर एका घडीतांत आमी बदलावण आमच्या जिवितांत आपणावचें भोव गरजेचें मोगाचें न्हू. बसुल्ल्या सुचारार बसून आसल्यार खंडीत जावनी आमकां थंय संतोश भोगना. न्हिदिल्ल्या बेड्डार कितले दीस आमी न्हिदोंक साद जाता. उठोन चल्ल्यार मात आमकां एक सावकासाय लाभता. कितेंच बरोवन आसल्यार त्या बरोवण्यांत आमची दीस आमचो सगळो हप्तो आमी पाशार केल्यार आमकां एका रितीची उग्गण भोगता.
जर आमची बरोवणे या लिखणे सोडून आमी इल्ले उठोवन इशीन तशीन भोंवल्यार आमकां सावकासाय मेळटा. तर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, जर आमच्या पातकांतच, आमच्या उणेपणांतच, आमच्या त्या खोट्यापणांतच, आमच्या त्या निरासपणांतच आमी रावल्यार खंडीत सावनी आमकां ह्या आमची जिणी देदस्पर जाता. आमच्या मोतींत विराराय आनीक सडटा. त्या खातीर थॉमस आल्वा एडिसना बरी आमी म्हणया, व्हडना आमी नव्यान आरंभ करया. व्हडना आमी सुखी केल्यात, आतां नवें जिवीत आमी जियेवया. बरोवशाची उतरां आमी उलोवया मोगाचें न्हू. मात न्ही, बरोवसो दिवच्या जेजू थंय बरोवसो दृढ करया आनी बरोवशान जियोंक जाय अशी कृपा आमी मागया. सदांच आमी जेजूक उलो मारतना जेजूचेर अखंड बरोवसो दवरून आमी म्हणया, सोमी हांव तुजेर बरोवस्ता. जावं आमच्या जिणेच्या हर एका दिसा, जावं आमच्या कुटुंबांत दादल्या स्त्रिये मध्ये मन आसता खूब जातना, जावं भुरग्यां मदें वडां मदें असमाधान उब जातना, जावं आमच्या जिवितांत कश्ट मेळटना, जावं आमच्या जिवितांत पिडा शिडा येताना, ह्या कोरोना व्हायरस वरवीं संदिग्ध परिस्थिती आमच्या समाजांत आमच्या कुटुंबांत उब जातना आमी अखंड बरोवसो दवरून जेजू कडेन आमी म्हणया, सोमी हांव तुजेर बरोवस्ता. जावं आमच्या जिवितांत आमच्या भावार्थांत शेळेपण उब जातना, जावं आमकां नश्ट भोगतना, जावं आमी हेरांक दुरसोनूंक कारण जाताना, जावं आमच्या जिवितांत हेरांक बोगसूंक कश्ट मारतना, जावं हेरांतावन आमकां दोशी मेळटना, जावं आमच्या कुटुंबांत अशांती असमाधान राज करतना, त्या जेजू ते आमी बरोवसो दवर म्हणया, सोमी हांव तुजेर बरोवसो दवरता. जावं आमच्या जिवितांत थाळणी तेंत सावन दोसतना, आमच्या जिवितांत बेजाराय निराशा सडटना, जावं आमच्या जिवितांत सूख समजुनी वाडटना, जावं साबारपटी भितर बसून आमकां जिणी नाका म्हणलें तें बोगाप आमच्या मतींत येताना, त्या जेजूचेर अखंड बरोवसो दवर म्हणया, सोम्या जेजू हांव तुजेर बरोवस्ता. जावं हेरां विशीं दुबावतना, जावं हेरां विशीं हेरां नासतना आमच्या जिवितांत एकसूरपण भोगतना, कुटुंबाचे सांदे आसल्यार आमच्या जिवितांत कोणी ना म्हणलें तें एक उण्यापणाचें बोगाप आमच्या जिवितांत भोगतना, जावं पातकांचें बोगसाणें जोडच्याक, जावं जसनाचें जिवीत लाभच्याक, जावं नवें जिवीत जियोवच्याक, जावं जेजू बऱ्यात कोवळ्याची जतन जोडच्याक आमी जेजूचेर अखंड बरोवसो दवरून आमी म्हणया, सोम्या हांव तुजेर बरोवस्ता. मुखार भावान आनी भयणीनो, ह्या आतांच्या वेळा प्रत्येक जावन ह्या कोरोना व्हायरसान सगळ्या संवसारार दाड घडल्या वखता आमकां आमचो दिसभर ग्रास सोडूंक, ह्या आमच्या समाजांत अशा साबार दुबळ्यांत एका वेळाचें जेवण जेवंक कश्ट भोगतात. आसखंडीत सावणी कुडी गटाय दिवचें जेवण आमकां मेळना जाल्यार अनेक रितीन आत्मीक गटाय दिवची ती जेजूची कूड आमकां सेवंक अवकाश मेळना जाल्यार खंडीत सावणी जेजूचेर बरोवसो दवरया. जेजू एक ना एक रितीन आमचो बरोवसो आमी दवरलो तो बरोवसो निर्फळ करचो ना, बगार सुफळ करतलो. आमच्या जिवितांत आमी दवरले त्या बरोवशाक प्रतिफळ दितलो. आज साबार जण प्रत्येक जावन मिसाच्या बलिदानांत भाग घेवंक फाटीं सरतले. साबार जाणांक आज मिसाच्या बलिदानांत भाग घेवन जेजूक सेवंकची आशा उब जाता. साबार जाण मीस ना म्हणल्यार तें वगाप आपल्या मोतीन ताणन दुखांक गेलोवनी आसात. साबार जाणांक इगर्जीक आराधनाच्या जाग्याक
आमकां वचोंक अवकाश ना म्हणलें ती उणेपणी उसार नासात. आज आमी आसल्या जाग्यार हांव आमी बसुल्ल्या जाग्यार हांव आमी न्हिदल्या जाग्यार हांव आमी चलच्या जाग्यार हांव जेजूची स्तुती आमी करया. जेजूक आमच्या जिवितांत आमच्या काळजांत येवंक आमी आपोवणें दिवया. आमचें तें जावं कुडीक सकत ना तरी आत्मीक गटाय आमकां जेजू तावन ताची कूड सेवन मेळना जाल्यार खंडीत बरवसो जेजूवेर आमी दवरया. ये जेजू म्हजें तें राव जेजू म्हजें तें म्हणलें गीत गावन आमी जेजू तें अखंड बरवसो आमकां आसा म्हणलें जेजूक आमी दाखोवया. आमचें काळीज जेजूक केल्लें जावन आसा. जेजूक मात आमच्या काळजांत रावंक अवकाश आसा. त्या जेजूक आमच्या काळजांत आपोवया. आमच्या जिवितांत अशें हर एक उणेपण हर एक सुरकाय जेजू पयस करतलो. आमी बगचे हर एक रितीचे उग्गोनपण जेजू तावन तें पयस जातलें. वायरसा धर्मान पिडे धर्मान निरासपणा धर्मान आमचें तें आसचें तें बें जेजू तावन पयस जातलें. खंडीत जावनी जर आमी पुनर्जीवन जाल्यार जेजूचेर पातयेत हांव तर खंडीत जावनी दाड घाल्लें तें वायरस आमच्या संवसारांत हांव पयस येतलें. आमकां हर एकल्यांक सूख शांती समाधान लाभतलें. तर त्या जेजूक आमच्या काळजांत आपोवया. आमचें काळीज खालीत आसा. जेजूक आमच्या काळजांत येवंक अवकाश करून दिया. हें गीत आमी गावया. ये जेजू म्हजें तें राव जेजू म्हजें तें. तूं म्हजे सांगत आसाय तर कितेंच म्हाका नाका म्हणलें बरवशान आमी उद्गारया. ये जेजू मुझे दई राव जेजू मुझे दई तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय. ये जेजू मुझे दई राव जेजू मुझे दई तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय. आत्मो म्हजो जेजू पयस पावलो पातकान बुडोवन तुका विसरून गेल्लो. तुजे कृपेन तुजे दयेन तुजे थंय सोमिया पाटी सरतलो. तुजे कृपेन तुजे दयेन तुजे थंय सोमिया पाटी परतलो. ये जेजू मुझे राव जेजू मुझे तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय. ये जेजू मुझे राव जेजू मुझे तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय. संवसारांत हांव समाधान आशिल्लो सोदून सोदून हांव सगळो सकलो. हांव ताणेलो हांव भुकेलो मोगान तुज्या हातांत दोशी जालो. हांव ताणेलो हांव भुकेलो मोगान तुज्या हातांत दोशी जालो. ये जेजू मुझे राव जेजू मुझे तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय. ये जेजू मुझे राव जेजू मुझे तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, जर जेजू आमचे संगी आसा तर कितेंच आमकां नाका. जेजू एकलो आसल्यार पुरो. कित्याक ताणेंच रचला सर्ग आनी संवसार. ताच्या तावनूच सगळी सृश्टी उगाम जाल्या.
आज तो आमच्या काळजांत असल्यार कसलोच वायरसान जावन दी, कसलोच कश्ट आमच्या जिवितांत धाड घाल्यार आमकां सैत देंवोन जावंक साथ जाता. तर हो थोडो वेळ प्रत्येक जावन जेजू संगी ताच्या हजरपणांत ताच्या बरवशान ताच्या आमी भागीदार जावया. हो थोडो वेळ आमकांच आमची मोत, आमचे हात, आमचे पाय, आमचें काळीज, आमचें कूड जेजूक समर्पण दिवया. आमचे कुटुंब, आमची भुरगीं बाळां, आमचे आवय बापूय, आमचे सैरीं धैरीं, कोणा खातीर आमी मागोवंक आमच्या मोतींत आसा की तांकां आमी जेजूक समर्पण दिवया. प्रत्येक जावन ह्या संवसारार कोरोना म्हणल्यार वायरस जावन कश्टांच्या हर एकल्या पिडेस्तांक जेजूक आमी समर्पण दिवया. आमच्या जिवितांत आमी निराशे जावचे नाका. सांत थोमासा बरी आमी दुबावचे नाका. पेद्र बरी जेजूक आमी नेगार करचे नाका. जुदासा बरी जेजूक विकृत करचे या ताच्या कुडीक मोल बांदचे नाका. बगार जेजूचेर अखंड भरवोस आमी दवरया. आमच्या जिवितांत कितें उणेपण आसा तें जेजूक आमी सांगया. कश्ट आसात तर जावं कुटुंबांत, सो आमच्या कुटुंबाची मोगाची मनशां पिड्येन कश्ट जातात तर, सो आमच्या घरांनी साबार जावं ल्हान भुरगीं, तरणाटीं, वडिलां पिड्येन आसून तांकां हॉस्पिटलां वचूंक ह्या वेळार संदिग्ध परिस्थितीन तांकां अवकाश मेळनातल्या वेळार तांकां जेजूक आमी समर्पण दिवया. आमच्या जिवितांत जेजू कधीच निराश हाडिना. आमचे मुखामळ सदांच जेजू आस्कुरें करता. प्रत्येक जावन मागीर आमी आमच्या ल्हान भुरग्यां खातीर त्या ल्हान भुरग्यांक जेजूक समर्पण दिवया. सदांच खेळून हांसून आसलीं तीं भुरगीं, इशीन तिशीन भोंवून आसलीं तीं भुरगीं आज प्रत्येक जावन ह्या संदिग्ध परिस्थितीक लागून आपल्या घरांनी तीं कुडावन घाल्ले बरी तांकां भोगता. तांच्या धर्मान तांच्या आवय बापूय दस्पर जातात, तांकां विराराय लाभता. आज त्या भुरग्यांच्या मोतीक शांत समाधान लाभोवंक या लाभोवंक जेजू कडेन आमी मागया. जेजू भुरग्यांचो मोग करता, भुरग्यांक आशिर्वादांनी भरता. आमी हर एकलीं जेजूचीं भुरगीं जावन आसा. भावान आनी भयणीनो, निराशपण आमच्या जिवितांत येवं नजो. कश्टां वेळार शिसां बरी जेजूक सोडून आमी धांवूं नजो. जेजूक एक सुरेन सोड नजो. जेजू कितलो मोगाळगी म्हळ्यार आपल्या कश्टांत एक सुरेन सोडून शीस धांवतना ह्या दुस्पटल्या शिसांक तितलो मोगाळी जालो जेजू परत एक करता. तांकां तो शिक्षा दिना बकार तांकां तो घटाय दिता, बळ दिता, पळयतात म्हाजे सकत दिता. आज आमच्या जिवितांत कश्ट उणेपण भोगतना आमी निराशे जावचे नाका. जेजू सांगता एक जावया. जेजूनी कश्ट भोगले, जेजूनी आपल्या जिवितांत उणेपण भोगलें, ताच्या जिवितांत निराशपण आसलें. म्हज्या सुलोकांक बाचावी दिवंक आयलो जाल्यार म्हजे सुलोक म्हाका मानून घेनात म्हळ्यार निराशपण आसलें. सगळें आमचें जिवीत जेजूक समर्पण दिवया. हाजे आशिर्वाद घेवंक आमी तयार जावया. जेजूचे आशिर्वाद आम्हा हर एकल्यांचेर पडून दी. आमचेर, आमच्या भुरग्या बाळांचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, आमच्या सैऱ्या धैर्यांचेर, पिडेशिडेंत कोश्टांच्या हर एकल्यांचेर
तेजो आशीर्वाद पडून दी सगळ्या संवसाराचेर तेजो आशीर्वाद पडून दी. कोरोना पिडे वरवीं कोस्टोनच्या सर्व पिडेस्तांचेर तर मोकळ भावनांनी भयणो खऱ्या पातयेन बऱ्या मनान जेजूचे आशीर्वाद आमी घेवया. ताका श्रेष्ठांग नमस्कार आमी करया. काळजांत आमच्या जेजू आयला. हे जेजू म्हज्या काळजांत आमी आपोवन दिला ताका. तो काळजांत आसा. आज त्या आमच्या काळजाचेर आमचे दोनी हात दवरून ताका श्रेष्ठांग प्रणाम करया. ताचें बेसांव आमी घेवंक आयती जावया. Idiavoda sacramentat sastang naman kuruya purvilyatya rupam bodlak novyo riti adharya Salvon vecha askat vishvyam bavartaste boldivyam zashin bapa tashins puta ullasani stuti Padwi maima sasnak eka talyan arsithau tuka dogay jaspirita sama sami navarya.